आताच एक सीएमआर डिसिजन आयकलें की आयआयटी जी शेळ मेळावली हांगसर जावपा आसलेली ती आयआयटी खंय तो लोकांची डिसिजनां लोकांची भावना लागून लोकांचे जे ओपोज जाता हेका लागून खंय तो आयआयटी जी आसा ही स्क्रॅप करता. म्हणटकीर आयआयटी स्क्रॅप जाली. सगळ्यांच्या पयलीं म्हळ्यार जे आयआयटी विरोधक जे आसले आयआयटी तांकां नाका आसले हे सगळे जे आसा संघटना जे लोक गांवकरी हेंक सगळ्यांक परबी सगळ्यांच्या पयलीं की तुमची एक युनिटी जी आसली तुमची एक धाडस जे आसलें तुमी एक धाडस दाखयलें. इतले तुमकां ओपोज येतालो इतले तुमकां धमकी येताले तरी पूण तुमी ओगी रावना आनी तुमचें तें धाडस जें आसलें हेका लागून आयज जी आयआयटी जी आसा ही सीएमाक भाग पाडलें की ती आयआयटी तुमची गांवांक नाका म्हणून. भरपूर बरें डिसिजन. पण सीएम जो आसा प्लस थंगसर लोकल एमएलए जो विश्वजीत राण्याची जी परंपरा थंगसर इतली वर्सां थंगसर तेंगे राज्य जे आसा ते चलता. तेजो बापूय जो आसा हो सीएम सुद्दां जावन गेलो की आतां अजून तो एमएलए आसा. आनी उरले तेजो पूत जो आसा हो हेल्थ मिनिस्टर सुद्दां म्हणलो जाल्यार आमी पळयता की बीजेपी गव्हर्मेंट येयलें काँग्रेस गव्हर्मेंट येयलें खंयचें गव्हर्मेंट येवनी तितूंक तेका मेन जे पद जे आसता हें तेका आसताच. आनी तो सीएमाच्या बराबर तेका तितलो व्हॅल्यू आसा तेका. सो इतली सगळी तुमचे कडेन आसतना इतली तुमची वर्सां सगळी आसतना इतली तुमचे कडेन एडमिनिस्ट्रेशन आनी इतली सगळी तुमचे कडेन आसा इतली वर्सां जाल्यार जो थंगसर आयआयटी जो विरोध जो जालो हो आयआयटीक विरोध कित्याक लागून जाला की लोकांचे म्हणणे प्रमाणे डायरेक्ट लोकांनी आयआयटीका विरोध करूं ना. लोकांक आयआयटी नाका अशें ना पूण थंगसर जमनीचो मालकीचो जो हक्क जो आसा तो हे राजकारणी जे आसा ते खंय तरी सॉल्व करपाक शकना. आनी त्या विरोधा लागून ही आयआयटी जी आसा ही तितून फसली. हे जर गव्हर्मेंटान जर पयलीं सारकी लक्ष दिल्लें जाल्यार अशी परिस्थिती जायनासली. लोक जे आसा वर्सान वर्स आतां कितली वर्सां जाली पिळगी लोक जे आसा थंगसर डिमांड करता की तांकां जमनीच्या मालकीचो तांकां हक्क जाय म्हणून. जे राजकारणी जे आसा हेंच्यो जमनी अश्यो आसल्यो ज्यो लोकांली जमनी आसा तश्योच राजकारण्या जमीन आसल्यो पूण तेणी कितें केल्यो तेणी आपली जमीन ज्यो आसा आपल्या नांवार केल्यो. राजकारण्यांनी आपल्या जमीन आपल्या नांवार केल्यो आनी गरीब लोक जे आसा तांकां थंगसर साडले. तेका लागून आयज हो प्रश्न उद्भवलो. म्हणटकीर थंगसरलो आमदार जो आसा विश्वजीत राणे तशेंच सीएम तुमकां आनीक विनंती करूची दिसता की आयआयटी कित्याक लागून बंद पडली की तेंचो जमनीचो हक्क जो आसा तांकां हक्क मेळना. तुमचे आमदार तुमी मिनिस्टर जाले सीएम जाले तेगे बापूय जो आसा तो सीएम जालो प्रतापसिंग राणे तरी आसतना तेणें तो प्रश्न जो आसा हो सोडूना सीएम जावन सुद्दां. तुमी लोकांक मत मेळपा लागून तांकां आपल्या पांया फुड्यां दवरपा लागून तुमी तेंच्या वांगडा खेळत रावले. म्हणटकीर आतां अशी वेळ येयल्याची दिसता म्हाका आतां एक वेळ येयल्या की तेंचो जमनीचो मालकीचो हक्क जो आसा हो प्रश्न खंय तरी सोडपाचो. कित्याक कारणा परत अशी खंयची दुसरी एका विरोध जावपा येना. खरंच अशी आंदोलन एजिटेशन जी जाल्ली लोकांच्या हड्याचे पांय दवरून पोलीस गेले अशी परत घडपा जायना. त्या खातीर सरकारान आतां चिंतपा जाय की विरोध जो जाला जो आयआयटी आसा हेका डायरेक्ट विरोध जावना तर त्यांची जमनी ज्यो इतली वर्सांच्या पिळगी त्यांची नांवार जर जावना त्यांची पोजेशनां आसा तेणी कल्टिवेशन केलां सगळें तेणी केलां ते पळयता त्यांचे पुर्वज पळयताले हेजे पयलीं त्योच जमनी ज्यो आसा ते राजकारण्यांनी आपल्या नांवार केल्यो जाल्यार गरीब लोकांच्यो जमनी ज्यो आसा तेंची नांवार कित्याक जायना होच तेंचो मेन प्रश्न आसलो. आनी म्हाका दिसता सीएम तशेंच थंयसरले एमएलए जो मिनिस्टर जो आसा हेणी खंय तरी लक्ष घालपा जाय की लोकांल्यो मालकी हक्क जो आसा तेंची इतली पिळगी तेंची जमनी ज्यो पळयता त्यो कसली तेणी कल्टिवेशन घेता. सो जशी राजकारण्यांची नांव जशी तेंची नांवार येता राजकारण्यांची नांवां तेंची जमनी ज्यो आसा तेंची मालकी हक्क तेंकां मेळटा जाल्यार गरीब लोकांचे हक्क कित्याक मेळना. गरीब लोकांक तेंचो हक्क कित्याक मेळना ह्यो होल ओव्हर गोवा होच प्रश्न आसा की गरीब लोक जे आसा हेंची नांवार जमनी कश्यो जायना. तेणी कितलें लेटर करूनी कितलें एप्लिकेशन घालून कितें करूनी पूण राजकारणाची तुमची रोखडी मालकी हक्क जो आसा तुमकां रोखडो मेळटा. म्हणटकीर तुमी आतां विचार करपा जाय की जे गरीब लोकांचो प्रश्न जो आसा तेंचो प्रश्न आसा की तेंचो मालकी हक्क तेंचो नांवार करपा जाय. तांकां हक्क दियात तेंची नांवार जावनी तांकां तेजो आस्वाद तांकां रूच जे आसा आपल्या जमनीची जे कसले तेणी
तेचे ते रूल्स तांकां घेवपाक मेळोनी. फाल्यां मागीर असा बायना की परत लोक अपोज करता, फाल्यां तुमी IIT आनी खंय व्हरतले, परत लोक अपोज करता, आनी कितें प्रोजेक्ट हाडटले लोक अपोज करता. अशें जावपा जायना. हेका लागून हांव CMाक रिक्वेस्ट करता, तशेंच मिनिस्टर जे कन्सर्न मिनिस्टर जे आसा हेंकाय रिक्वेस्ट करता की गोंयाक अशें कितल्यो गोंयकाराल्यो जमनी आसा ज्यांचो जमनी हक्क तांकां ना, तेंगे नांव ना तेजेर. आमी हेजे पयले पयल्या की गांवां ज्यो जमनी ज्यो आसा हेजे भाडकार जे आसा हे भलते कोण आसा, जे गांवां जे रावताले ते भाडकार नाच. जेन्ना गव्हर्मेंटान सर्वेजन केल्ली 1974, 75, 73 हितून जी सर्वे जी जाल्ली, ते सर्वे हितून अशें दिसून येयला की जे कोण रावनासलेले म्हळ्यार ते कोण सर्वेयर कोण येताले, तेंचे कोण वळखी आसताले, तेणी कितें केलां की आपल्या नांव थंगसर घालून घेतल्या. चडशीं थोड्यान आपल्या कागदाचे हेजे प्रमाणे घातल्या, पूण थोड्याचे डॉक्युमेंटेशन कांय ना, तेंचे कडेन कांयच ना. जाल्यार तेंगे नांव जे आसा थंगसर ओनर हितून तेंगे नांव पडले कडेन आसा. जे कसताले, जेणी जे जमीन ज्यो कसल्या, जेणी कल्टिवेशन घेतलां हेंची नांव खंय ना, हेंची नांव नाच. आनी तो ओनर खंय रावता, बॉम्बे रावता, कोण आनी खंयचे कडेन सांग्यार जर जमीन आसली जाल्यार ओनर आसतालो पणजी, आनी खंयचे आसतलो तो खंय आसता बॉम्बे. म्हणजे अशी जी आसा अशी नांव जी घालून ती पयलीं लोकांक फसयले कडेन आसा. म्हणजे अशी परत फसवागिरी जावपा जायना, कित्याक तेन्ना लोक जे आसा हे अशिक्षीत आसलेले, तांकां कांय कळना आसलेलें. ते कोणाचें नांव घालपा आसा, कोण सर्वे करपा आसता, कोणें सर्वे केल्या काय खरें ते प्लेसीर वचून सर्वे केल्ली काय कितें कोणाक खबर ना. म्हणजे लोकां जेन्ना त्या टायमार फटयलेले, लोकां जमनी ज्यो हजारांनी हेक्टरांनी ते सगळी जमीन लाखांनी हेक्टर जमनी लोकांल्यो हडप केल्ल्यो, जे शिक्षीत लोकांनी, जे कोणाक कितें खबर आसलें तितून ज्ञान कितें खबर आसलें, हेणे आपल्या जमनीचें आपल्यान नांव घालून घेतलेलें. अशें परत घडपाय ना. त्या खातीर म्हाका दिसता की ऑल ओव्हर गोवा ज्यो जमनी ज्यो लोकांच्या नांवार जावना हेंची खंय तरी परत रिसर्वे जावपा जाय. तांकां परत खंय तरी तांकां हक्क मेळपा जाय. एटलिस्ट ओनर न्हू जाल्यार अदर रायट्सां तरी तांकां खंय तरी टेनंट नाल्यार अदर रायट्सां हे तेंचें नांव पडपा जाय. कित्याक ते जमीन जे कसल्या तेणी ती जमीन पळयल्या, ते अजून ते कल्टिवेशन करता. अशे गोंयकार भरपूर गोंयकार आमचे भाव जे आसा हे गोंयकार खंय तरी फसले कडेन आसा. खंयचे गव्हर्मेंटान हितून केन्ना लक्ष घालूना, कोणें आमदारांक घालूना, CMान घालूना, कोणें घालूना. म्हणटकीर आयज हे मेळावली जो संघर्श जालो, मेळावलीचो जो लोकांचें एजिटेशन जे जालें, हे मेळावले एजिटेशनाक इतलें दिसून येयलें की लोकांचो प्रोजेक्टा विरोध नासलो. ते IIT हे प्रकल्पाक प्रोजेक्टाक लोकांनी केन्ना विरोध करूना. लोकांचो विरोध आसलो की त्यो जमनी ज्यो आसा, ज्यो IIT जे जाग्यार जमीन येता, ते जमनीर IIT जी प्रोजेक्ट जो येतलो, ही जमिनीचेर लोकांचे कितले वर्सान वर्स त्यांची पिळग्यान पिळगी त्यांची पोझेशन आसा, त्यांची कल्टिवेशन आसा, आनी तरी आसतना त्यांची तेजेर नांव ना, तांकां कांय तितून हक्क ना. आनी ह्यो ज्यो असली ज्यो जमनी ज्यो राजकारण्याच्यो आसलेल्यो, जे राजकारण्या पोझिशन आसल्यो, तेणी आपल्यालें नांव ते जमनीर घालून घेतलें, तेणी तेंचे जमनी ज्यो आसा तेंची नांवार केल्यो. म्हणजे अशें कित्याक घडटा? आमी राजकारण्यांक आमची काम करपा लागून आमी तांकां निवडून हाडटा. जशे ते निवडून येयले ते स्वता बादशाह जाता. तांकां लोकांचो विसर पडटा, लोकांचो प्रश्न कितें आसता तांकां सॉल्व करपाक तांकां पडून वचना. म्हणटकीर इतलेंच गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट की आयज जे शेळ मेळावली जें घडलां आनी तुमकां हें डिसिजन घेवपाक भाग पडलें CMाक की आपल्या थंगसर IIT आपूण स्क्रॅप करता म्हणून, अशें मुखार गोंयांक घडपा जायना. आनी म्हाका दिसता गरीब लोक जे आसा, गरीब लोकांचे खंय तरी छळ जो जातालो, आयचे गव्हर्मेंटान तांकां न्याय दिवपा जाय. आनी आतां फुडल्या वर्सा आतां इलेक्शन जावपा जालें, फुडल्या वर्सा इलेक्शन आसतलें. इलेक्शना पयलीं तरी हांव CMा कडेन रिक्वेस्ट करता, पर्सनली रिक्वेस्ट म्हाजी, की सबंद गोंयकार जे आसा, गोंयचे गरीब जनता आसा, हेंचे वतीन म्हाजी रिक्वेस्ट की ह्यो सगळी रिसर्वे करच्यो. जे गोंयकारांची जमनी ज्यो गोंयकारांची पोझेशन आसा, हांव मायग्रंट्सांक उलयना. मायग्रंट्सां तुमी तितून कितें करता तुमची खबर ना, तुमी लास्टाक मायग्रंट्सां नांव पयलीं घालतले. पूण गोंयकार जे आसा, हे काल पयर जे मायग्रंट जे येताले तेंची नांव आतां जमनीर तेंगे 149 तेंची नांव पडल्या, तेंची नांव आसा. जाल्यार गोंयकार इतले वर्स कसेल तेणी, तेंचे रक्त तेणी साठयलें सामकें, घाम गाळून तेणी कश्ट करून जमनी ज्यो आसा हे सांबाळून दवरले, तितून कल्टिवेशन केलें, व्हडली व्हडली काजू माड आनी व्हडली व्हडली झाडां रोयले, आंबे. जाल्यार हे जमनी ज्यो आसा हेंचे तेंचे अजून नांव ना. कित्याक लागून तशी जाय तशी सर्वे जी आसा गव्हर्मेंटान दी फर्स्ट सर्वे जाल्ली तेजे नंतर केन्ना सर्वे करूना, केन्ना अशें पावल उबारुनाच. त्या ती CMान खंय तरी मुखार सरपा जाय आनी रिसर्वे करून ज्यो हे बारीक लोकांचो प्रश्न जो आसा, तेंचो जमनीचो प्रश्न जो आसा,
हे खंय तरी सॉल्व करपा जाय. एटलिस्ट तुमी ओनर म्हणून घालनाका तेंचे ना, पूण अदर रायट्सां तरी तांकां खंय तरी हक्क दिया. जेन्ना जे करून अशें जर मुखार कितें आनी प्रोजेक्ट जर येयले ऑल ओव्हर गोवा खंय जर येयले जाल्यार त्या लोकांक तेंगे कितें कल्टिवेशन जें केलां, कितें तेणी इतली वर्स पिढ्यान पिढी जे ते जमीन जे पळयता तांकां तेजो कितें तरी एक मोल कितें तेन्ना फायदो जावं न्ही. म्हाका दिसता म्हागे डिमांड जो आसा हेजेर सीएम लक्ष घालतलो. हांव हितून रिटर्न बीन सीएमाक करतलो, रिटर्न कंप्लेन दितलो. म्हणजे हितून सीएम कितें तरी लक्ष घालतलो अशें हांव आशा करता. कित्याक म्हणल्यार हो प्रश्न जो आसा सबंद गोंयकारांचो आसा. फक्त शेळ मेळावली ह्या लोकांचो ना, जाल्यार सगळे गोंयकार जे आसा गोंयकारांक होच प्रश्न भेडसावता की अजून तेंची जमीन पिळग्या पिळगी तेंची जमीन तेंगे कब्जा आसा, तेंचे कडेन पोजेशन आसा, तेणी कल्टिवेशन करता, अजून करता, पयलीं केल्लें जाल्यार तेंची जमीन तेंची नांवार तितून खंय तरी नांव कित्याक ना काण ते जमनीचेर. अशें जाता मागीर कितें जाता की जमनी ह्यो कोणा नांव आसता तो खंयचे कडेन बॉम्बे बसता, ऑनलायन कितें रजिस्ट्रेशन करता आनी तो जमनी विकोन वयता खंयचोल्यान. जे बारीक कसता बारीक लोक जे आसा ते जमीन पळयता ते थंगसर उरता, तांकां कोण पळयना. भाडकार चेंज जायत रावता, पूण तो जे टेनंट उरले जे कसता तितून कल्टिवेशन जे कोणी घेवपा आसता तांकां थंगसर कांय रायट मेळना. तांकां खंय तरी रायट मेळपाची आयज गरज आसा आनी ते बाबतींत सरकारान हितून पावल उबारपाचें अशें हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतां.